हॅलो गोंयकारा आणि आमचे फ्रेंड्स, आज आम्ही हे चिकनाची लिव्हराची आम्ही चिकन लिव्हर पाटे म्हणून करूया. सो पॅटी म्हणटा तेका. सो ही पाटी करपाक आमकां लिव्हर जाय, बटर जाय एक्चुअली. त्याच भायर आमकां पेपर पावडर जाय, मिरयां पिठो, सॉल्ट, मीठ फॉर टेस्ट, पियाव जाय आमकां, ऑनियन आनी गार्लिक, लसूण जाय आमकां, आनी बे लिव्स जाय हेंचोय. त्या भायर आमकां मागीर एक बकेट जाय आमकां, तेजे बरें काप मारपाचें आनी तेजे वयल्यान मागीर तो पेस्ट करपाक केलो पडे, तो आमी वयल्यान लावपाचो. सो तें करपाक आमी आतां तयार करूया. तशें आमकां एक लिंब जाय पडटलो, तेका आमी ज्यूस घालपाक. फ्रायंग पॅन गरम कर आनी तेका बटर घाल. दोन बे लिंब उडोवची तूं. आनी आतां पियाव घाल, बरो चॉप करून पियाव घाल. एक मिनटांनी गार्लिक मातशें बारीक करपाक गरज ना, मोठ मातशें मारलें आतां आनी भितर उडय. कित्याक आमकां लास्टाक आमकां कितें खाली ग्रायंड करपाचें. आनी हांव आतां लिव्हर घालता. आनी तें मीठ घाल आतां. तेसो पेपरा मिरयाचो पीठ उडय. आनी मातशें भाज दिया हें. आनी हांव आतां लिंबाचो ज्यूस घालता. मिक्स कर आनी आतां एक कवर मार आनी मातशें कूक जावचें. हांव धांबडे काडा. आतां उदक पिकान घालपाक गरज ना तुका, कित्याक तेजें आमपूण स्टीम सुटता. खाली मातशें बटर घालूं पडटा तुका. आनी आतां मुगे हें जालें आतां. चोय भितर अशें तांबडें व्हरून दिनाका, ते पिंक सारकें चड रेड व्हरून दिनाका. ओके, हें जालें आतां. मातशें तोंडाय दवरया. तोंडाय जालें म्हणटकीर आमी आतां मिक्सरान घालून तेजे मागीर आमी प्युरी पेस्ट अशें करूया. आतां तें तोंड जालां. हांव आतां म्हणजे ब्लेंडरान घालता आनी हांव आतां पेस्ट करूया. मातशें तुज्यान बे लिव्स मातशें काडपा जाय. हांव चोय येदेशें उदक घात थिंगा, चड न्हू चोय. आनी आतां पेस्ट करूया. जाल मुगेलो. हांव आतां कसले कंटेनरान काड. घालया मातशें सेट जावपाक. आतां बटर आहा हांव मातशें मेल्ट कोता. आतां बटर मेल्ट जाला आनी आतां तेजे वयल्यान घाल. आनी आतां परतून आमी आतां फ्रिजीन घालया. बरो सेट जालो दी. बकेटा हांव बरें पार्श हें माता. हे भाशेन पार्श मार. कातोर काप कर तेका पार्शें. आतां चोय हांवें आतां फ्रिजीतून काडला हांवें. तेका हांवें एक्चुअली ओवरनायट दवरलें. काल हांवें केलोलें आनी हांव अशें कोतें. सो आतां फॉयल काड आनी हो चोय तुगे हेका बकेटाक ब्रेडाक बरे भाशेन लाय. हे भाशेन आनी तुगे सर्विंग डिशान दवर ती भाशेन बरे भाशेन लाय. आनी आतां ही जाली मुगेली चिकन लिव्हर पाटे. सो हांव समजता हे भाशेन तुमी तुमगे कितले अशें करून स्नॅक्स कितले फंक्शन आहा जाल्यार तुमी अशें करून स्नॅक्स करून तुमी दितली आनी खातलीय. चड आनी चड देव बरें करूं.